हांव फादर बेंजामिन विक्टोरिया, रुजाय सायबिणीचे फिरगोजेचो पादविकार, ऑवर लेडी ऑफ रोजरी चर्च कुर्का. आज आमची रुजाय सायबिणीची परब ह्या पॅन्डेमिकाक लागून जायती SOP सरकाराची आसा, तशेंच आमचे डायसिजन लिटर्जिकल सेंटर आसा. ताका लागून जायते रिस्ट्रिक्शन्स हे परबे सुमयार आमकां सांबाळची पडली. आमकां थोड्याच लोकांक घेवन ही परब करूंक एक भाग मेळ्ळा, पूण जायतो आमचो भावार्थी लोक घरा कडेन रावन 365 आनी गोवा थ्रू यूट्यूब ह्या चॅनलाचेर रावन ती ह्या मिसांच्या भेटेंत भाग घेतली, आपलो भावार्थ जिवो दवरतली. आमकां एक भरवंसो आसा, रुजाय सायबीण आमची आस्कारीन ही पॅन्डेमीक दुबाबरीत नपयत करतली. तुमकां सगल्यांक, म्हज्या फिरगोजकारांक आनी म्हज्या भावार्थ्यांक खुशाल बरीत आनी आशिर्वादान भरलेली आनी देवाचे कृपेची रुजाय सायबिणीची परब तुमकां आवडटा. देव बरें करूं. तशेंच आमच्या वावऱ्या जाग्यार आमकां जिविताचे तेतींतल्यान दुसऱ्यान जेजूची जिवान भोवाय जावंक आमकां आपयल्या. तर आमी आस्कारीन रुजाय सायबिणी भाशेन जेजूचे भिरादीक भोवाय जावं
सुरवातीच्या उतरांत आमकां उगडास करता कित्या पासून आमी हांगासर एकठांय जाले 9 दीस तयारी केल्या उपरांत तुमच्या पार्टिकाला बराबर हांगासर आमकां हे दोगांचेच दिसांत रुजाय सायकलीचे परते दिसांत निसांत वांटो घेवन आनी कितें भाशेन आमच्या आस्कारीन रुजाय सायकली पासून तेपाक देवासून हे दीस केक पासून आमी भेटुया पांच विकारा पासून सजोन आसा तुमचो मुखेली आनी दोन एका ह्या गांवच्या बाबा भयणी पासून जावं जी कोण हांगा आसात जावं आपल्या घरांत आसात आनी जी कोण पड्डेसाक आसात रुजाय सायकली वरवीं खरेंच आमी जेजूचे इरादीक दोगांय साक्षीदार आमी जावन आंकवार बरें फुडें घालून आमी मागुया आनी दिसांत बरे भाशेन वांटो घेतलो जाल्यार आमचो हॉस्पिटल आमची पातकां मदीं करून सो आमकां गिरेत आसा पवीत स्नाना वरवीं जेजूचे जिबे भोगाय कशें आमच्या जिवितांतल्यान बरी देख आमी दिवंक पूण आमच्या उतरांतल्यान जिविताच्या चालींतल्यान आमी चुकल्या असल्या गुन्यांवाचो आनी पातकांचो ग्रास करून देवाक आमी मोक्षणे मागुया आनी आंकवार बरे लागीं मोजत मागून आमी ह्या फुडें खरेंच बाबाटान मोगान एकामेका सगळें भावपणाच्या मोगान आमी जीव हीच कृपा ह्या दिसांतल्यान आमी मागुया इल्लो सगळे उबीत रावन आमचो हॉस्पिटल आमची पातकां आमी ऑर्डर करूया धूप धरून सगळे बराबर म्हणूया हांव पातकी सोर भरदार देवा आनी तुमकां बाबा पयलो म्हजो आनी आमच्या सांगता मरणाची परंपरा वायट हांवें सायकीक पातकां केली
भक्ताचे मोक्षणे मागता आमच्या कोरण्याने तुका मानू आमका तारणा देखून तुझ्या पुत्रा आमच्या हृदय सागरेचे मुरगी आमका सोडवण मेळो आमच्या सुन्या तुझ्या पुत्राची येशू ख्रिस्ता मुरगी बकरा देव तुझे सगळे आणि पवित्र आत्म्या समेत एक वडाची येता आणि राजभरचो लोयता शासनाच्या शासना इतिहासामेले वाचो मोगाल घेवपी जेजून आपलो वाव सुरू केलो तेन्ना ताका स्वर्गांत उबारून गेलो त्या दिसा पर्यंत ताणें सगल्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आपणे विचून काडलोल्या दोन दुतांक ताणें आज्ञा दिल्यो ही सगळी खबर म्हज्या पयल्या पुस्तकांत हांवें बरोवन दवरल्या आपल्या गोश्टा मरना उपरांत आपूण जिवो आसा म्हूण हिंसवाद पर्यंत दिवन ताणें तांकां दाखयलें 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राजा विशीं तांचे कडेन उलयलो ताचे सांगाती घेवणार आसतना येरुशालेमले कोडसोडनाक जावन पूण बापान केल्ले वासावणेन लागून जेजून तांकां फरमायलें ताणें सांगलें ही वासावणी कसली ती म्हज्या तोंडांतली तुमकां आयकल्या जुआवान उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें ते सगळे जमलोले आसतना ताणें जेजू कडेन विचारलें सोंब्या इस्रायेलान तूं आतां नव्यान राजवटी स्थापून घेताय जेजून तांकां जबाब दिलो बापान आपले पदवेन नेमलोलो काळ आनी घडलोलो जाणो जावन तुमकां कळ्ळें ना पूण पवित्र आत्माचो तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुसालेम सगळ्या जुदेवान आनी समारियान आनी संवसाराचे शिमा पर्यंत तुमी म्हजे गवाय जातले हें सांगल्या उपरांत ते ओडेतार आसतना जेजू वयर वयर उबारून गेलो आनी ताचे दोळ्या मुखा वेलो एका दुपान ताका लिपयलो तो चडून वेता आसतना ते आपले दोळे सोदकाक लागून आसले मोचीतून दोवी आंगोस्त्रां घालून लोक मनीस शिसान दिश्टी पडले ताणें म्हणलें गालिलेयांतल्या मनशांनो तुमी अशें सोदकाक नदर लावन कित्याक आसात तुमचे बदलो वयर उखलून वेला तोच जेजू तुमी सोदकाक घेतात पळयला तसोच परतो येतलो देवाचें उतर हें He
11 जाण जेवता आसतना तांकां तो दिश्टी पडलो आनी आपलें जिवन आपूण जिवन जाला तो दोळ्यांनी तेंकला ताचे पयलीं ताणें सत मानून घेतलेला देखून ताचो अविश्वास आनी काळजाची दारूणाय ताणें ताच्या तोंडार घातली आनी ताणें ताका सांगलें अख्ख्या संवसाराक वचा आनी सगळे रस्त्याक बरी खबर बरोबर जो सत्मानीत आनी पवित्र स्नान घेयन तो सोडवण जोडटलो पूण जो सत्मानिना जायन तो कास्तीचें फर्मोण घेतलो सत्मानीत ताच्या फाटल्यान योगगुरू आसतलो म्हज्या नांवान देवचार काडटले आत्मियो भासो उलयतले सरळ करतले आनी जीव काडपाचें कितेंय पियेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना पिडेवंतांचेर हात दवरून तांकां बरें करतले जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानें प्रितीच्या भावा भयणीनो स म्हयने अदीक जाले आमचो इगर्जो भवन आसा आनीक तुमकांय वॉट्सॅप येयला आसतलो इगर्जो भवन दादाच कोणें वॉट्सॅप धाडला सोयतान देवा सोंसू येता आनी सगळेच खुशाल जाता आनी देवाक म्हणटा पळय हांवें तुजें सगळें इगर्जो भवन केलें आनी तेन्ना देव ताका म्हणटा आमूर्को आसून खरें इगर्जो भवन पूण हांवें 100 आनी 1000 घरावरची पवित्र सभा डोमेस्टीक चर्च हांवें 1000 लाखांनी उमटली प्रितीच्या बाबा भयणीनो आयचो विशय आमकां हेंच सांगता आमच्या अभ्यासा प्रमाणे रुजाय सायकली भाशेन जेजूचे गिराणी आनी आयचो तिनूय वाचपाचेर नियाळ करतना आमकां एक संदेश मेळटा पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजूच्या जिवितांत आमी मिसळटा आनी जेजूच्या जिवितांत आमी जर मिसळ जाल्या जाल्यार जे कार्य जे मिसांव बापान आपल्या पुताक जेजू दिल्लें होच जेजू हांगा आपल्या 2 आशिल्ल्या वेंचलेल्यांक शिसांक पयले सुवातेर तांकां आपणो बराबर दवरलो दे हॅड टू बी वीथ जीसस दे हॅड टू बी वीथ जीसस दे हॅड टू लीव जीसस एंड दे हॅड टू लीव जीसस जेजू बराबर जीवन जेजू आपणाच्या जिवितांतल्यान जीवन आनी शेवटी ह्या जिविता वरवीं जेजूचे जिवे आमी गवायचा एक कोंकणी पयले सुवातेर तुमचे दोळ्या मुखार दवरलो नियाळ आमी फडावी करता आयज रुजाय सायकलीचो परत करतना आनी काणून भोंवती जे नुकसान आपणाच्या जिवितांत घडल्या ताणेंच आपणाच्या जिविता विशीं बरोवन दवरल्या तो पयलीं न्यूयॉर्कांत चिकागो येता विमानान आनी आपणाच्या सिटार बसलो आतां तो प्लेन भरलेलो आसलो 2 जागे उरले आनी तो कोणी चिंततालो म्हणजे ताजेर कोण येवन बसतलो जाणटो दादलो तरणाटे चेडूं बाय चिंतीत आसलो कोण इलाम पियाजेर म्हणजे सायडीन बसून आसतलो आनी शेवटी एक सुकुली मारून आनी एक मातशी व्हडली मारून तितून सरता
आनी तो तितलो आपणाचो धर्म जियेन आसलो क्रिस्तांव आनी ताणें मनांतच म्हणलें सायबाबोस ह्यो आनी माद्यो म्हजे सायडीक घेवन बसतले कित्याक आमकां दुसऱ्या कडेन बोलालो आसता आनी माद्र जावन आसली आतां मागीर माद्र तेरेसा मोडवेची दुसरी सिस्टर मुखार बसली आनी ती तेजे बाजूक बसली फुडें ताणें तिचो फोटो पळयलो ताणें मनांत म्हणलें ती आनी आतां मागीर म्हजे सायडीक घेवन बसता रोखडीच बसताच माद्र तेरेसाची संवय आसली आदींत मत घेवन रोजार सुरू आनी हो तिका पळयत आसलो पळोवन पळोवन शिकी तांचे लागीं गजाल सुरू जाली आनी ताणें माद्र तेरेसाक विचारलें पळय तुज्या तेरसाक एकावंताक 5 रंग कित्याक आसात आनी तिणें सांगलें पळय हांव सदांच आख्ख्या संवसारा पासून हांव मागता जांकां पवित्र स्नान मेळ्ळां ते बरेंच जेजूचें जिवीत तें जियेल्यात पळय आनी जे कोणें घेतला आनी जियेनात तांचे दोशोके पासत हांव मागता आनी तेच बराबर जे जेजूक वळखनात जाणी जेजूक वळखनात तांच्या जिविता वरवीं जेजूक ते वळखून पावले जेजूचे गवाय जावंक पावले पूण 5 रंग कित्याक आनी तिणें म्हाका सांगलें पळय 5 कॉन्टिनेंट आसात सो एक तोंड हांव एक कॉन्टिनेंटांत घडयता आनी हे एक कॉन्टिनेंटांत म्हज्यो मांद्र्यो आसात तांणी बरे भाशेन गरिबांची सेवा केल्या पुरो तांच्या जिवितांत दोश त्रास येतात जायते जाण मेल्यात देखून तांचेय पासत हांव मागता लोकां पासत हांव मागता आनी भाशेन तिणें हो देर सामर्थ्य फुडें घातलो आनी शेतीकूय पावोन येताच हो मनीस सांगता दियार जी लांब आसली रोखडीच सोंपली कित्याक तिचे बाजून एक बागयोत आसली आनी शेती वेताना माद्र तेरेसान पळय त्या मनशाक सांगलें एक पोत तूं दवर आनी गरज पडटा तेन्ना हाचो बापूय तुजो आवडो तूं तुज्या घराब्यांत हे तेरसाचें मागणें ताणें पळय घेतलें बरे भाशेन आनी घरा घातलें पोतीन पळय ताका रावताली घरांत पावताच पोतिनीच्या हातींत ताणें पोत घातलें आनी पोतीन म्हणूंक लागली कसलो उजवाड तुजेर आयला तूं तर देवाक मानिना घरांत केन्नाच मागणें ना आनी येताना दुसऱ्यो वस्तू हाडटालो फुडें पावली तूं म्हाका हें तेरसाचें पोत घेवन आयला आनी उपरांत ताणें कितें घडना तितलें सांगलें आनी ते मेरेन पळय हो मनीस आपणाच्या जिविताचे काणी बरोवन सांगतात हांवें दर दिसा हे तेरसाचें मागणें म्हज्या भगिनी बराबर सुरू केलें आनी जायते बरें म्हज्या जिवितांत म्हज्या घराब्यांत आयलें ही ताणें साक्षी दिली बाबाय आनी उपरांत पळय आनी खबर जावंक ना म्हाका सांगता ताच्या शेजाऱ्याकूय कोणाक कांकराची पिडा जाली आनी तेन्ना ताच्या पत्नीन सांगलें पळय पळय एकांत माद्र तेरेसान दिल्लें आमच्या जिवितांत नवसोपणी हाडल्यात हांव नकळो फुडें तुका बऱ्याक पडत वो ना पडत एकांत तुमी घेयात आनी दर दिसा मागात टेस्ट करात आनी ताणीय सुरू केलें आनी उपरांत ती खंय सांगूंक येयली पळय आमी तेर्स बरी नासता आनी म्हज्या पतीक कांकराची पिडा जाली पूण जे मेरेन आमी एक कोंत घेवन
तेल सुरू केला आणि उपरांत तुझ्या गावात टेस्टाक घरात कांकराची पिढा गेली आणि फक्त काढली आणि हे भाशेन तो सांगत रावलो आणि एके घराब्यांत फूट पडलेली दो बायेमध्ये दुश्मन काय and they were on the verge of separation. आमकां दोमूच कांगेरीक गेली आनी सांगलें पडलें आमकां हें कोण फायद्याचें पडना आनी कोणाक कांगराची पिडा बरी जाल्या फुडें तुमचे मोदें नव्यान हो लग्नाचो संबंध फुडें कोणता पद्दत तुमकां मेळप आनी तांणी त्या तेर्साचे मागणें सुरू केलें आनी जी दोशीन जावची आसली ती एकवटांनी जेवली ही काणी न्हय हांवें एकाशा मनशान आपणाच्या जिविताक वयली गोबाय दिल्या ती हांवें वाचली ती तिच्या बाबा वयलो आयज आनी बरे बरे आमच्या जिविताक आमी उदास करूया पवित्र स्नाना वरवीं आमी सगळ्याक देवान आपणायलेली भुरगीं केली आनी हांव सुरवातेक म्हणटालो सैतान खुशाल जालो कित्याक ही करचो बंद जालो आनी देव म्हणटा इट्स इक्वल्स बंद केल्यार कांयच जायना पूण हांवें दर एक घराब्याची पवित्र सभा उठी केली आनी आमी खरें म्हणत लोकांक जायत्यांनी सांगलां फादर आमकां इंग्रजीक बसूंक जायनासलें पूण आमी आमच्या घराब्यांत तेर्साचें मागणें नासलें शुभवर्तमान आमी मिसाक गेलीं आयताराचो कायदो पाडलो जालें पूण आतां इंग्रजीक बसूंक मेळना देखून आमी आमच्या घराब्यांत मागणें सुरू केलें आनी आमी जाणा आमच्या सेवा धर्मीक केंद्रांत देखून मागणें करून ट्युबाचेर हे भाशेन सगळ्यांक पाठयला आनी जायते लोक सांगतात आनी खरेंच ह्या ट्युबा वरवीं मिसाक मांडो घेतला आनी आप खुशीन आमी घेतला ही जावन आसा बरें तर आयज आंकवार बरेक आमची देख कशी आमी घेवन ही परब आमी समोरताना आंकवार बरेच्या जिविताक पळयला कसली गबाय ती आमकां दितात पयलेच सुवातेर जेन्ना आंकवार बरी आमकां शुभवर्तमानांत मेळटा तेन्ना शी वॉज इन अ कंटेम्प्लेटिव्ह स्टेट नियाळाच्या मागण्यांत ती गुल जावन आसली आनी असल्या वेळार देव आपणाचो पडवो तिचे सर्तीन हाडटा मागण्याची गवाय आमी तर पवित्र स्नान घेतला जाल्यार जे सुद्दां आमी एक जाल्यार जाल्यार आमकां आयची वाचपां आमकां सांगतात धर्मदूतांचो इतिहास आनी पावलो बालकारान करून सांगता की आमी जेजूक आमी न्हेसल्या वी हॅव पुट ऑन क्रायस्ट देखून हांव म्हणटा एकच बंद करून एके वदान बरें जाता आमच्या बाबार्थ अदीक कास्ती बाबार्थ तीन जाता जे घराब्यांनी मागणें नासले मागणें सुरू जाला ती आमकां मागण्याची गबाय आनी पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजू बाराबर उगडास करात की आमी यादनीक we have received a share in the royal priesthood of Jesus Christ राजकीय यादनीक वर्गांत आमी वांटो घेतला देखून वातिकन सभा अशें सांगतात दर एका पवित्र स्नान घेतलेल्याक एक हक आसा यू हॅव अ रायट इट इज युअर बर्थ रायट to take part actively, fully, consciously in the liturgical celebrations. दर एका सेवा धर्मीक कार्यावळांत रितीन तुमचो कितें तुमचो हक पूर्ण भाशेन समजून जाणो जावन शिताबेन वांटप आनी आमी घेतले आंकवार आमकां ती एक दिता आंकवार मारी पयले स्वातेर जेजू मागण्याचो मनीस आसलो आंकवार बरी मागण्याची मनीस आसली आनी मागणे आमी म्हणूं येता तीन भाशेन पयले सुवातेर
आमच्या खासगी जिवितांत ऑल ऑफ अस मस्ट हॅव अ पर्सनल प्रेयर जावं उठता न्हिदतना दिसाचे जेजूनी तशेंच केलें आंकवार मरीनय तशेंच केलें आनी आयज तर तुमी आमकां बाबाय दितात आमी तर जेजूक न्हेसले जाल्यार आनी आमी जर अशें करिना जाल्यार आमच्या क्रिस्ती जिविताक कसलेंच मोल ना हें नवें पोळकें आनी बरोबरी पोळकी जाता देखून पयले सुवातेर खासगी जिवितांत मागलें दुसरे सुवातेर जे आंकवार बरें आपणाच्या पती बराबर जुजे बराबर जेजू बराबर मागलें बराबीक मागलें हेच तें देव बाब शैतानाक म्हणटालो हांवें ह्या दिसांनी जायत्यो बराबीकी गरजो उब्यो केल्या जाल्यार हेंच बराबीक मागलें पती पतीन आवय बापूय भुरग्यांक घेवन मागणें करप हो तुमचो हक दिस इज युअर रायट भुरग्यांक वस्तूच दिल्यार पुरो ना भुरग्यांक बाबार्थाची गबायकी दिवची आनी थर्ड वूड बी ecclesial prayer समुदायीक कोणीच सभेत मागणें आनी जेजून तशेंच केलें फाटलो तेन्ना देव मंदिरांत गेलो लुकाच्या 4थ्या अभ्यासक्रमांत आमकां मेळटा 24वे वडीन वाचप केलें आनी म्हणलें आयज हें वाचप पूर्ण जालें भुरगे आपूण आपणाच्या जिवितांत खासगी मागणें केलां म्हज्या आवय बापाय बराबर मागणें केलां आनी आतां तुमचे बराबर देव मंदिरांत मागणें करूंक आयला तिसरो कायदो आमचो क्रिस्तांव भशेन जेजू तर आमी आपणायला जाल्यार आंकवार बरें तेंच केलें उतराचेर ती नियाळ करताली आमी पवित्र स्नाना वरवीं आमी सगळे प्रभादी आनी प्रभादी जाल्यार देवाचो उतर व्हरपाचो हेंच जायते बरोबर तेर्साचें मागणें जाल्या उपरांत शुभ वर्तमान वाचतात ते भायर आयज काल इतलींच वर्सां जालीं लिटर्जिकल डायरीज येयल्ल्यो आसा सगळ्या भासांनी आनी तेर्साचें मागणें जालें शुभ वर्तमान वाचलो नियाळ केलो हो जावन आसा आमचो कायदो आमचो हक आनी उपरांत हें उतर कितें सांगता त्या प्रमाणे आमी जीवन आनी आमच्या जिविता वरवीं आमी गवायकी दिवंक जेजू आयज शिसाक पावयता वचात तुमकां हांवें 3 वर्सां म्हजे बराबर दवरल्यात म्हाका तुमी शिकल्यात जाल्यार तें तुमकांच दवरूंक न्हय तुमच्या जिविता वरवीं तुमच्या बऱ्या देगी वरवीं तुमी हें दुसऱ्यांक दिवं जिवाड गवाय जावन हें जावन आसा आमचें काम प्रभादीक अशें आनी तेच बराबर समुदायांत वा गांवांत वा देशांत कोणीच चलता तेन्ना प्रभादी अगे निगोनात ते आपणाचो आवाज वयर काडटा आयज काल आमच्या गोंयांत कितलेशे बायल येवचे आसा आमी जाणा टोल डबल लेन झाडां मारप कांय पाद्री उठल्यात दोतोर उठला कांय लोकांनी ते सायडीन बालपय उचापळाय दोळा सुरू केला हाका आमी नेट दिवंक जाय हो जावन आसा आमचो कायदो प्रभादीक असो आमी तर म्हणलें आमी सुसेगाद गोंयकार आमकां कित्याक पडना आमकां देवान सृश्टी दिल्या हें पर्यावरण दिलां हें आमी आमच्या फुडले पिळगेक बरे भाशेन देखून दिवन सगळ्यांनी आवाज उठावन नेट करून हाचेर निशेध मारूंक हो जावन आसा आमचो कायदो ही जावन आसा आमची बरी गबायकी तिसरी म्हणल्यार जेजू बराबर आमी दोग येवन आसा आनी जेजूनच सांगलें आपूण सेवा घेवंक न्हय हांव सेवा करूंक काय सेवा दिवंक काय आनीच जायते फावटी आवय बापूय कशें आमी करता पूण असले मनान आमी करिना तर आयज आंकवार बऱ्याचे भोजतीन आमी मागुया जे परी आंकवार बरें सुसेन जेजूची सेवा केल्यात जेजून आख्खे पिळगेची सेवा केल्या पवित्र सभेची सेवा केल्या आनी हे सेवा खातीर आपुणूच खुर्सार मेळ्ळात जाल्यार आवय बापूय आपणाच्या भुरग्यां पासून दासकी काडटा आनी
आनी सेवा करतात. पूण जायती फावटी कोणी ही सेवा संवसारी मनान बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आसा त्योच पुजावन ग्रस्ताय पुजावन असल्या मनान आमी सेवा करतात. आमची सेवा जावंक जाय. देवान आमकां भुरगीं बाळां दिल्यात, आमकां आमी बाबाड दिता. बऱ्यो बऱ्यो वस्तू शिकोवन it is very easy nowadays to give our children whatever they ask. And आजकाल ऑनलाइन शिकप जाता. ल्हान ल्हान पोट्टी देखून केजीक मोबायल मेळटा आनी बरो बरो मोबायल आसा ते दितात. इट इज व्हेरी इजी. पूण बरी शिकवण दिवन क्रिस्ती बाबाटाची गोबायकी दिवन to give your quality time to your children एक मोठी. जेजू आयज आमकां हें सांगता. जेजून आपल्या शिसाक वेळ दिलो, आपणा बाराबर ताका दवरलें. दिसूभर ताका बरें आसा तें शिकोवन रातचो वेळ मागणें करून रोज जेजू आयज आमकां शिकयता. आनी आंतवार बरी तिणें हेंच केलें. दुसऱ्यांच्यो गरजो आपणाच्यो गरजो न्ही. पयले सुवातेर काना घालप. तिका कित्याक पडलें ताचो सोरो सोंपला. सोबत दी जाता तितले बेगीन घरा पावलो. आनी तरी आसतना जेजून एक देखून मिलाग्र करून पूण आंतवार बरी मागण्या वरवीं ती बरे भाशेन जाणा आसली हो पूत देवाचो पूत. जेजून जर पयल्यो मिलाग्रो केल्ल्यो जाल्यार आंतवार बारीक सोंपें आसलें आनीक एक मिलाग्र करता. पूण आंतवार बरये वरवीं ही पयली मिलाग्र जेजू करता. आनी हो जावन आसा हुस्को आंतवार बऱ्याचो. हेच ते आयज काल आमच्या गोंयांत घडटा. तो आमचो हुस्को जावन जाय सगळ्याचो. खंयच कोणाचो रस पानां गेल्यान झाडां गेल्यान तांकांच पडूं दी. हें आमच्या पर्यावरण सांबाळून सृश्टी सांबाळून आंतवार बरी आयज आमकां शिकयता. हुस्क्यान धरून आमचो आवाज. शेगी सगळें उदाहरण दिले उपरांत जेजू म्हणून रावता. खंयचे आवयक फुगवता, आपलो पूत कोश्कवता. सोयतार काडला, पुलीस घेवन आयला. इतली काळजी ही आवय खंयची मेळटा. आनी म्हणून कोवड्यो हाटडे खंयच व्हरपाची. जेजू म्हणून उबी रावता आनी आपल्या पुताक घोटाय व्हड दिता. ही देवाची येवजण कशी हें सगळें सोसून आनी हे भाशेन आमच्या सोडवणेच्या वावरांत ती मिसळटा. आमकांय एक देख दुसऱ्याच्या बऱ्या खातीर मिसळ जाता. आयज काल कोरोना वायरस सगळ्यांक पडला. शिकत आसता. दोतोर नर्सीस हेर सेवा करतात. तांचेय पासत आमी मागुया. तांकां अदीक देवाचें दोळ करपाक आपणाच्या जिविताचें पळयन आसतना जिवाचें घराकाचें पळयन आसतना 20 वाडटी मनान जायते जाण सेवा केल्यात. आनी जायते जाण पिडेन निघून आसात. तर तिच्या बाबा भयणीनो आमचो बाबाक आमी जिवाड करुया. आनी आंतवार बरें केलां तेंच आमी करून आमच्या जिवितांत आमकां बाबार्दाचें देणें फावो जालां. जेजूच्या यादीकपणान आमकां बागेनी वांटो मेवला. ते आमी बरे भाशेन जीवन आंतवार बरी आमकां देख जावन आमकां घोटाय जावन आनी आमकां उजवाड. गोंयार काकुसार हाचेरूच आमचो बाबार्दाचो सारुया. बाबार्दाचो सार स्वत मानता देवाक स्वर पटला बापार स्वर्गात आनी पृथ्वीच्या रोशनार आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे केस पुताक आमच्या सुर्याक पवित्र पत्न्यावरती बरमी सोमलो आंतवार बारी काय सोमलो पावस ताका कडेन कोस सोसले. ताका खुरसार जोड कमेलो आनी ताका रिकेलो. कमेल्या मागे देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो जिवो उठलो. स्वर्गात सोडलो. स्वर पटला देवा बापाच्या सुर्याक रोशनार दुयेंतांची आनी मेल्ल्याची
आमकां फावो जाला आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं की आमी अदीक बरे भाशेन जीव आमची कांती मागणी बाबार्थान आमी बाबा आमच्या प्रत्येक वडिलांनी आपले लिंगापण चलयताना तुमचे विश्वास मनान दवरून आपल्या जिविताचे विधींतल्यान जीव वर्तमानाचे उठून गवाय जावन तांकां पवित्र आत्म्याचे बळ मागले. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी गोंयचेची सेवा करताना सगळे नागरिकांनी आनी कार्तिकांनी आपले फुडारी कोण चलून तांची मनां उजवाड्यांनी बाबा लागीं मागली. आमच्या वेसा प्रमाणे दिसा दिसपटी आमच्या चिंतनांनी विज्ञानी आनी धोरणांनी आमचे आस्कारी दुसऱ्या सायबिक भाशेन दुसऱ्यांक तेचेर इरादीक गवाय जावन आमकां गोंय आपणाचे बळ लागले. आयज आमी दुसऱ्या सायबिकेची परब सुनावतना आमचे फिरगोतेचे आमच्या दर एका भुरग्याच्या कुटुंबाचे आमच्या वांगड्या बंधाचे तशेंच आमच्या कुटुंबाचे वांगडीचे परदेशांत वाद करतात तांचेर आमी आमचे दुसऱ्या सायबिकेचो आशिर्वाद आनी वेसांवाक वाटय म्हूण बाबा लागीं मागले. इल्लो सगळे उबी जावन आमचे दोळे बंद करुयात आनी आमची कास्ती मागणी पर्सनल प्रेयर्स बाबार्थान खबरपणान आमी बाबाक मागया. मोगाड आनी दोळ्याळ बाबा तुझ्या पुताच्या देण्यापासून आमी दिवंक आसतना हेच पुतान आपली आबोय कुसार कळटना आमची सगळ्यांची आबोय करूंक दिल्या. पवित्र सभेची आबोय तिका केल्या. आयज तिकाय आमी दिनवास्तव आमची आस्कारीत कशी तुझ्या सायडीक कशी आमकां दिल्यात ह्या मागण्या वरवीं आमी अदीक आनी अदीक भागिवून जाऊ आनी तुझ्या पुताचे जीवाड गोबाय आनी जावची मागणी आमी मारल्यात तितून सारकी पावली इतल्याच तुझ्या पुता जेजूची नांवी.
बाबा पयलीं म्हज्यान तुमचें बघितल्यान सर पदार्थ देव बापाक मानता तसलें जावं म्हणटा देवा आमच्या स्वर्गीच्या बाबा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारिताय जल्म घेताना तिचे आंकवार कोण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें आपणे घेतिल्ल्या मनशा स्वयंपा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांनी निबारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या स्वर्गा वरवीं सर्वेच पर तुमचे सोबे आसूं सर्वेस्परा पवित्र बाबा स्वर पगदार आनी सासनाच्या देवा स्वर काडी आनी स्वर काय आमी तुका दिनवासून पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो रुसाय सायबीचे आमी आयज प्रमाण करतना एका काळान आमी तुका वाकाडटा तुका भोव दिता तुजी किर्ती परगडटा आपल्या आंकवारपणाची गोडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुझ्या एकल्याच पुताची त्या पळय जाली आनी शास्त्रीक प्रकाश तिणे संवसाराक थांबयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोबी ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी दर मोहिमा वाकाडटा ताचे संगती आमचेय ताळे मेळून अनुदान आमी तुजी स्तुती गायता तुका दिनपासून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हणले हो तुमी सगळेच घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पण तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिनपासून ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हणले तुमी सगळेच दियात आनी ते दिया ही म्हज्या रक्ताची कास नवे आनी शास्त्रीक पगाराचे लोक पातकांचे भक्षणे म्हणच्यात तुमचे पासत आनी सगळेच मनशा पासत ते वाडत गेले हें म्हज्या पुलासाक करप
सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिवंक आसता आनी जेजूची कुडीन रावलो सगळे आमी समजतात पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक आमचे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास आनी फ्रांसीस आमच्या बागोवन बाबा फिलिप नेरी आमच्या गौरी बाबा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर एका प्रती मोगान वाडो दोनों जीवन कोणाचो भरवसो धरून मेल्यात मदीं करून गेल्ल्या वर्सांत गांवची जी कोण भाव भयणी मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणीची खात्री तांकां तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तान तुजे पडचडीत तुका माड पडोवं आम्हा समेस्तांची दया करून आमी मागता आमकां बरी देवाचे माये सगळी भाग्यवंत सुसेतीचो देश करून मदीं भाग्यवंत दोन तुका आनी सौर काडी तुका मानल्या त्या सगळ्या भोवता बरोबर सासणाच्या सुखात तांकां वाडो ताच्या समेता तुजी महिमा गावून आमकां मागोवन जेजू क्रिस्तान तुज्या पुता वरवीं या जेजू वरवीं या जेजू सांगाता या जेजू काय पवित्र आत्म्याच्या एकवटा सर्वोदेदार बाबा सर्वोदनांनी गोयगोत तुका सासणाच्या सासणा जेजू वरवीं आमी सगळीं देवाची आपणायलोली भुरगीं आनी देवाची आपणायलोली भुरगीं जाल्यार जेजूचें जें बाळ गोबाळ जावन हेंच आमी करून आंकवार बरी आमकां देख जावपाचें आमच्या जिवितांत हेच बरी आमी जीव जेजूची पयल्या भावनांतल्यान आमी मागूं आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी कशी स्वर्गांत तुजी सोय आमचो सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निभा दया करून त्या जिवितांत संस्कार स्वर्गीच्या सुखार आनी आमच्या सरुणारा जेजू क्रिस्ताचे आमी परवासन आपल्याक परंका तुज्या उदार काकुती स्वर्गांत काडली सुदय आनी स्वर आकारांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुज्या दोन दुकान कडेन तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां आमचे पातकाचेर पूण तुजे पवित्र सभेचे बाबाटाचेर दीस घाल आनी तुजे कशें परमनिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सची येता आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासणाक सुमिया जेजू क्रिस्ताची शांती आनी मोग तुमचे सगळे आसूं तेच मोगान एकामेका क्रिस्ताची शांती तो मोगाळ जेजू सणे आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आमकां दर एकल्याक आपणाच्या जिवितांत निसळ केलो आनी निसळ जाल्यार आमी ह्याच जेजूक परम संस्कारांतल्यान आनी देवाच्या उपरांतल्यान आमी घेवन आनी जीवन होच जेजू आमकां घडाय आनी गोड
हेच्या वांगडा आपयल्यान ती सगळीं आमी सुपार Service for today.
स्वर्ग प्रभुदान देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालून वचून येयात दुसऱ्या सायडीचे मजतीन जेजूचे जिवाळ गवाय जावन तुमकां धाडटा सगळ्यांक तुमकां कुशळ करीत दुसऱ्या सायडीचे पोरां भावले भलायकी क्रिस्तू Father Benjamin and all of you, those who are here and those who are abroad and those who are abroad. आता साडी रे Okay.